Eu am so bad, du mong so bad. Eu am so bad, du mo chi poin. Jesu am so bad, ani ami he. Jesu os tungi, ami so grie. Deva utorai kota tena. Ami he, Jesu os tungi he. Deva utorai kota. Babače, ani putače, ani povitratmeče navi. Amen. Sorvesvor tumče soviasu. Tumče soviasu. Mogal baba brnino. Baradis bavartan ani boktipanan. Sant Antonicha novenat ami vato getle oprant. Aiz ami Sant Antonici porob somrumtam. Sant Anton आमकां जायत्या जाणांक आवडीचो आमचो आवडीचो सांगतो देखून आमच्या जिवितांत कितें वायट कसली पिडा कसले त्रास दूख उप्रासता तेन्ना आमी दावी दावी सांत आंतोनीची वेतांव आनी ताची मजत मागतांव आयज केरीत भाशेन ताची परब समारंभताना आमकां दर एकल्याक ताचे मजतीन जें कितें आमी आवडेतांव तें आमकां फावो कर म्हूण हे मिसाच्या बलिदानांत ताचे विनवणेन आमी देवाची कृपा आमकां मागुया आनी जितले पावटी देवाचेर विस्वास धरून जिवंक आमी चुकल्यांव ताची दूख धरून देवा लागीं भोगसणें मागून सगलीं बराबर म्हणुया हांव पाकी सोर पदवीदार देवा आनी तूं ना बाब भयणा म्हजो न्याय विचारून सांगता मनान चिंतून ताणें विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोर अपराध ह्या पासून सदां सांगपा मरे सगळ्या दुदांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयणा म्हजे खातीर आमच्या स्वरेस्परा देवा लागीं विगती खोळात म्हूण प्रार्थना मागता सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणेच्या जिवितांत पावूं आमेन सोम्या काकलूत को सोम्या काकलूत को काकलूत को क्रिस्ता काकलूत को क्रिस्ता काकलूत को काकलूत को सोम्या काकलूत को महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इच्छा संसारी सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिनवासतांव तुज्या थोर वैभव पासत आमी तुका वाखाणटांव सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शैली तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उज्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगा ती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित एकलोच इश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन प्रार्थुया सर्वेश्वरा सासणाच्या देवा
तुवें पादोबाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गोरच्या आकांताक आसलोल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून, जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गोरजांनी ताची मोचोत आमकां मेळूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सोमे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकोणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. दुसरी समर्थीच्या पुस्तका वेले वाचप. पोरचे कडे उलोवन मोयजेसान म्हणले, सर्वेस्पराच्या कराराची आठ पेट व्हरूंक, सर्वेस्परा मुखार रावून ताची सेवा करूंक आनी ताच्या नांवान आयज पुऱ्यान आशिर्वाद घालूंक सर्वेस्परान लेवीचे कुलेक तेन्ना विचून काडून दवरली. ह्याच खातीर आपल्या भावा बरोबर लेवीक ग्रेस्कायेचो वांटो ना, दायज ना. सर्वेस्परा तुमच्या देवान सांगलां तशें, सर्वेस्पर ताचें दायज. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. सोगलीं म्हणुया, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येतां. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूंच म्हजी दोन ग्रेस्काय. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दायजणें तुजेच आदीन राखून दवरलाय. जबाब, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिनवाचतां. रातचे पुऱ्यान म्हजें कालीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच हालो ना. जबाब, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भोरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. त्या म्हणसर इकरा शीस कालेलियाक जेजून आपणाक मेळूंक नेमलोल्या दोंगरार गेले. ताका पळयना फुडें ते ताच्या पांयां पडले, तरी तांतले थोडे दुभावले. जेजून फुडें सरून म्हणलें, स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगळी पदवी दिल्या, म्हणटोच तुमी वचात. हांवें तुमकां आज्ञा दिल्यात तितल्योय सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजे शिस्त करात. आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी तांकां पवित्र स्नान दियात. आनी सदां खाल होय संवसार सोरो पुऱ्यान हांव तुमच्या सांगाताक आसतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता.
मोगाळ भावा भयणीनो, आयज आमी सांत आंतोनीची परब समारंभता. 12 दीस ताच्या नोवेनांत आमी भक्तीपणी वांटो घेतला आनी वेगवेगळ्या विशयांचेर आमी नियाळ केला. आयज ताची परब समारंभताना सांत आंतोनीच्या जिविताचेर आमी पयली नदर मारुया. अदीक करून कशे भाशेन तो देवाचें उतर दुसऱ्यांक परगडटा, देवाच्या उतरा उदेशी जायत्या जाणांक देवाक लागीं हाडटा हें आमी जाणाव. अदीक करून देवाचें उतर जेन्ना तो परगडटा तें उतर दुसऱ्याच्या काळजाक लागता आनी देवाचो मोग ती अणभवतात आनी परतून देवाशी येतात. सांतांतून देवाच्या उतराचो प्रसंगदार आसलो आनी कडक प्रसंगदार आसलो, देखून ताच्या उतरा उदेशी जायत्या जाणांक बरेपण फावो जाता. आयज आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारुया. आमकांय देव ताचें उतर परगटूंक उलो मारता. भाग्यवंत आंतोनी भाशेन आमी आमच्या उतरांतल्यान जेजूक परगटूंक ताची कृपा आमकां मागुया. दुसरे सुवातेर आमी पळयता भाग्यवंतांतून मिलाग्रेचो सागर. ताच्या उदेशी जायत्यो मिलाग्री जायत्यो अचोऱ्यां घडटात, देखून आमी पळयता. अदीक करून ताणें केल्ल्यो जायत्यो मिलाग्री आमकां दिश्टी पडटात. एक मिलाग्र आयच्या वेळार म्हाका उगडास जाता ती, एक आवय जेन्ना तिचो पूत मरता तेन्ना भावार्थान सांत आंतोनीची मोजत मागता. सांत आंतोनीक फुडें घालून मागत रावता आनी देव तिच्या मागणें आयकता. सांत आंतोनी उदेशी तिच्या मागणें देवाशी पावता आनी तिचो पूत पोत्तून जिवो जाता. व्हडांतली व्हडली मिलाग्र, देखून आमी दर एकली जरी तर भावार्थान सांत आंतोनी मुखार येतात जाल्यार आमच्या जिवितांत आमकां कसली ना कसली मिलाग्रीची गरज आसा. थोडी आमी पिडयेंत आसात, थोडी आमी कश्टवतात, थोडी आमी जायते प्रश्न अणभवतां, थोडी आमी जायत्यो आडखळी आमच्या जिवितांत पळयता. असल्या वेळार भावार्थान आयज सांत आंतोनीशी या आनी आमच्या जिवितांत एक मिलाग्र कर म्हूण मागुया. अदीक करून ताचें ओरेसांव म्हणटना आमी दर एकली अशें म्हणटात, अचोऱ्या तुजी तेरा. 14वीं मिलाग्र आमच्या जिवितांत कोरमोण करीत भाशेन आमी आयज सांत आंतोनीची परब समारंभतना ताचे लागीं भावार्थान आनी खतखत्यान ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागतना अदीक करून आमी जें कितें आवडेता तें आमकां ताचे मजतीन फावो जावंक देवाची कृपा आमकां दर एकल्याक मागून घेवया. म्हज्या बाबा भयणीनो, ह्या मनशांनी तुमचें बलिदान स्वर्गपदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सांग म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमे आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवांक सोरेस्पर मानून घेवंक. स्वर्गपदवेदार आनी भोव वर्त्या देवा, तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक हो यत्न समर्पून तुजें तर्पण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सोरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गोवळ्यांक तुज्या मोगांत येवन
सासणाचें सोडवण सोडोवंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्वरा थंय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्वपदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुन्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सांतांतून तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समारंभूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूता आनी भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्च. नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत. पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठ परगोठुया. सोन्या जेजू आमी ओमुंदगाता आनी एका चिंतलें पियेता. तितलें पावटी तूं वय पोवन येसो. आमी तुजें मरोम पुरगोट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरगुणीची काल्च तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्वरा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिके वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान फाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोदीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारे देवाचे माये संगती भाग्यन तुजे तुजो पोती भाग्यन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात
त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुजी महिमा गावोक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाताक, त्या जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान स्वरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. सगळे आमी बराबर जेजून शिकयल्ले प्रार्थना म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपाचो इब्राय जायच आमकां न्ही, आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षी जावं तशी आमची पात्रां मोगस, आनी आमकां ताणें पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संवसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडगुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. सो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोमे आसूं. तुमचे सोमे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवन जे म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुदान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू, ह्या वेळार तूं म्हज्या काळजांत आयला, हांव तुका दिनवाजता. आयज गरीत भाशेन हांव म्हज्या दर एका भाव भयणा बसोत मागता. फिरगोचें देवूंक, मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक आमकां जरी तर सोयेक मेळो ना खरो, तरी आसतना जेजूचेर आमचो भावार्थ, तो आमचे मदें आमच्या कुटुंबांत जियेता हें आमी विस्वास दवरता. तो तोच जेजू आमच्या कुटुंबाचो माज करून आमी दर एकलीं जिवंक आमकां कृपा फावो कर म्हूण आमी केरीत भाशेन जेजू लागीं मागुया. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा,
भाग्यवंत आंतोनीन तुजे आनी तुजे पवित्र सोबेची विश्वासीपणान सेवा केल्ले खातीर सासनीक संतोसाचो मुकुट ताका फावो जालो. आमी आतां शिवलोल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बळान ताच्या पावलांनी चलून तुजी आनी आमच्या बाबा भयणीची मोगान चाकरी करूंक आनी शेवटी ताच्या सांगाताक सासनाचें सुख भोगूंक आमकांय फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. हे परबेच सुमयार केरीत भाशेन आमी सांत आंतोनीच्या नोवेनांत वांटो घेवया. सांत आंतोनीक नोवेन अनोदवंत. सांत आंतोनी विश्वाशा आनी भेटलेल्या चाकरा शेजूच्या आनी मारियेच्या तुका बोल्ला देवान धेण्यांनी आनी सोयमावर्ते पदवेन केला तुका एक उपकार वांटपी. कालतेपणी तुका आमी उलो मारून जाल्यार रोखडेच पळटा मोरण चुकी देंवचार आनी पिडयेचो वसो पिडियवंतांक मेळटा भलायकी आडकोळेक सापडलेल्यांक आदार तोटी पांगडी बरी जातात दोर्याचें मोड थोणावता ना जातात सगळे संकट दुस्पडटा सगळे दुस्मान उगटे आनी लिपून आसतात ते निवारतात उज्याच्या आनी संकश्टांतले आनी सांडलेल्यो वस्तू मेळटात शेकी सगळे उपकार मेळटात. तुजे ओचोऱ्याचे पदवेच्या बळान आमी मागतां तुजे लागीं विनोद करून जेचू लागीं चोल्लान भुरग्याच्या रुपान तुजे वेंगेंत येतालो घेवूं कोपुरबायेचें उमाणें आनी ताचे भोव भाग्यवंती माये लागीं जिचो तूं व्हरतलोय एक विश्वाची चाकर मेळून घे आमकां कुडीचे आनी आत्म्याचे उपकार जांची आमकां चड गरज अदीक करून हांगा तुजी गरज सांत आंतोनीक सांग. आमकां जें कितें जाय तें आमी भावार्थान ह्या वेळार देवा लागीं मागुया. आमकां पाव सगळ्या आडकोळींनी खोंती दुखींनी आमी तांकूंक सोर्गीची वाट आनी पावच्याक सासनाच्या सुखाक आमेन. भाग्यवंत आंतोन आमचे पासत विनोती कर. सगळ्यांक तुमकां भाग्यवंत आंतोनीची खुशाल बरीन परब आवडेता. सांत आंतोनी उदेशी देवान आमकां दर एकल्याक जें कितें आमी आवडेता तें फावो करूंक आमकां देवाची कृपा केरीत भाशेन मागुया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या दर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.